गुड मॉर्निंग आणि तुमकां हांव सगळ्यांक वेलकम करता. इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि प्रेस मिडिया दोनांकूय मेळोन हांव तुका सगळ्यांक वेलकम करता. आनी तुमकां थोड्योश्योच गजाली आमी सांगपाक आपयल्या आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या लोकां कडेन पावची अशें तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करून लोकांकूय बी हांव आव्हान करूंक सोदतां. म्हाज्या रायटान आहा असो प्रमोद कामत आमच्या मंडळाचो प्रेसिडेंट सांताक्रूज. म्हाजो लेफ्टान आहा तुळशीदास बडकयकर अलियास बेकारो, तो आमचो जनरल सेक्रेटरी ह्या मंडळाचो सांताक्रूज. आनी म्हाज्या सामको रायटान आहा तो सिद्धेश शिरोडकार, तो युवा अध्यक्ष सांताक्रूज मंडळाचो. हांव तुका सांगपाचें सोदतां की आयज चिंबलान आमच्या कितक्योच केसी कोरोनाच्यो जाल्ल्यो आसा. चडशे पॉझिटिव्ह लोक मेळ्ळ्या, म्हणजे जवळ जवळ काल पासून 12 आसलेले, पूण आयज पेपर म्हणटा त्या प्रमाणे 17 जाले. हेका लागून आमकां मंडळ म्हणून आनी भारतीय जनता पार्टीचो स्टेट उपाध्यक्ष म्हणून म्हाका तुमकां कळोवपाची खूब अत्यंत गरज दिसली. आतां ती गरज कसली काय तुमी म्हणटाले, हांवूच सांगूंक सोदतां. आयज चिंबला शिरेत म्हणटा पळय थंयसर आयज इफेक्टेड लोक मेळ्ळे, जे आमच्या काम करपाक आसताले आमच्या वास्कोच्यान तो कॅरियर म्हणून चिंबला जेन्ना येयलो तेन्ना ते फॅमिली दिले आनी थोड्याच लोक तेजे कोण कॉन्टॅक्टान येयले तांकांय बी हो कोरोना जालो. आनी तो कोरोना जावन आयज 12-17 अशे एक वांकडो वाडीत आहा. म्हणटकूच हांव आमच्या सगळ्या चिंबलच्या लोकांक सामके आमच्या रायबंदच्या पोतान ते सारके चिंचवाडो, मागीर आमचे शिरे, गोळेबाट, मागीर आमच्या गांवांत आनी मेन इंदिरानगर ह्या लोकांक हांवें सांगलां आनी ते सगळे एग्री जाल्ले आसा फुल्ली लॉकडावन जावपाक. आनी ह्या लोकांनी म्हणजे हे आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आनी आमच्या सगळ्या चिंबलच्या लोकांक हांव आव्हान करूंक सोदतां तेंच्यांनी कोणाकूच रावचें न्हू की सरकार आमच्या लॉकडावन करतलो आनी कोण लॉकडावन करतलो, हेजेर कोणाकूच रावूं नासतना स्वताच तेंच्यांनी आपणाक भितर दवरून म्हळ्यार होम क्वॉरंटायन म्हणटा, होम क्वॉरंटायन म्हणच्या परस तेंच्यांनी सगळ्यांनी सेफ आपणाक बाबा रोग लागचो न्हू पूण तेंच्यांनी काळजी घेवपाक जाय आनी तेंच्यांनी स्वता ठरोवपाक जाय की आमी लॉकडावन जावन रावले म्हणून. फॉर एग्जाम्पल आमचे वाळपय आनी सत्तरीन केल्या त्या प्रमाणे तेंच्यांनी बी रावचे अशें म्हणून भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आनी आमच्या मंडळाच्या वतीन हांव तेंकां सांगूंक सोदतां. आतां इंदिरानगरूच हांव चड कित्याक सांगूंक सोदतां, इंदिरानगर इतकी क्लोज घरां आहा एकामेकाक, थंयसर सेफ डिस्टन्स सोडूच एकामेकाक तेकोन हजारांनी लोक म्हणजे टोटल दुसरें पॉप्युलेशन वचत जाल्यार 6,000-7,000 सुमार पॉप्युलेशन जातलें. आनी ते पॉप्युलेशनाक लागून एकट्याक तर कोणाकूय चुकोन थंयसर जालें तर जायत जाल्यार मागीर माणसुकी ना. एंटायर चिंबे, एंटायर इंदिरानगर, एंटायर आमची सगळे आमचे चिंचवाडो, माणसवाडो, मागीर तुजो गवळेबाट गांवांत हे सगळ्या लोकांक वयर पासून मेजॉरिटीच्या सायडीक पासून जो आमचो लोक रावता थंयसर हे पसरत वयतले. थंय पसरतले ते पसरतले तेच मागीर मेरशे जातले. कित्याक कितकेशेच थंयसरले लोक मेरशेन आमच्या काम करतात. थोडे घराघरांनी लोक काम करतात, थोडे मेकॅनीक म्हणून लोक काम करतात, फक्त पावणे म्हणून वयतात, कोण लेबर आमच्या चिंबलचे लोक. आनी हे का वयतले खंय पावत तो नेम ना. आयज ते वास्कोन गेला, वास्कोच्या हांगासर पास जातलें अशें म्हाका तरी दिसता. कालूच हांव सीएमा कडेन उलयलो, सीएम म्हणालो तुमी करा आनी आपणाचो फूल सपोर्ट म्हणून प्रमोद आमचो जो सावंत दोतोर आहा सीएम आमचो गोंयचो तेणें सांगलां तुमी करा, आपणाचो फूल सपोर्ट तुमच्या म्हणून. आमचें एक कर्तव्य जाता, आमी मेनशेन रावतात, आमी मागीर तेंचेर तांकां मतांय मागपाक वयता आनी सगळें कितें कितें सांगपाक वयता. त्या वेळाचेर हांव तांकां सांगूंक सोदतां हितून कसलेंच पॉलिटिक्स समजोवचें न्हू. पॉलिटिक्स कांयच नासता. स्वता तेंच्यांनी सेल्फ आपुणूच सगळें हें आमचें बंद करतले आनी आमची काळजी घेतले अशें हांव तांकां आव्हान करता. आनी थोड्योश्योच गजाली आमचे तुमकां सांगपाक जाय. तो बाब आमचो प्रेसिडेंट प्रमोद कामत आहा तो तुमकां सांगतलो.
आनी तुमकां मागीर समज कितें म्हाका क्वेश्चन करपाक जाय ह्या क्वॉरंटायना बद्दल आनी आमच्या हे आमचो हो रोग जो पसरला तेज्या बद्दल जाल्यार हांव तुमकां सांगतलो. हांव प्रमोद कामतीक सांगूंक सोदतां ताका कितें तेच्या मनान आहा मंडळाच्या वतीन ताका कितें सांगपाचें आहा तें ताका सांगपाक दी म्हणून ताका हांव रिक्वेस्ट करतां. सगळ्यांक सांगप म्हणल्यार पयलीं सगळ्यान पयलो हो रोग जेन्ना चायना वुहान म्हणटा शहरान जाल्लो तेन्ना आमी देवा कडेन सदां एक मागताले की बाबा हो रोग आमच्या देशान केन्ना येवचो न्ही, आमच्या गांवान केन्ना राज्यान केन्ना येवचो न्ही, आमच्या गांवान केन्नाच येवचो न्ही आनी आमच्या घरांत केन्ना येवचोच न्ही म्हणून. पण कालांतरान हो आमच्या देशांनी पावलो, जो नाशिल्लो आमच्या राज्यांनी बी हो कोरोना व्हायरस पावलो आनी आतां तर आमच्या गांवांनी आयलो आनी आमच्या दाराच्या भायर येवन उबो रावला. तो केन्ना घरान सांगूं येना. हें आमकां आज पयलीं सगळ्यांक मान्य करपाची गरज आसा. पयलीं आमकां कोरोना व्हायरस म्हणटा तें कितें आनी ताच्या बद्दल ती म्हायती लोकांक सारकी बरी नाशिल्ली. पण आतां हळू करून आमकां त्या बद्दलची म्हायती कळ्ळी कितें कोरोना व्हायरस म्हणटा तें एक्झॅक्टली कितें म्हणून. पयलीं दिसतालें आमकां कोरोना व्हायरस वतलो म्हणून. पण आतां जशें आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदीन जशें आमकां सांगिल्लें आसा की हो व्हायरस हांगा रावपाक आयला, हो व्हायरस हांगा उरतलो जो पर्यंत ताका वॅक्सीन सांपडना, जो पर्यंत वॅक्सीन ताचेर मेळना तो पर्यंत हमें इस व्हायरस के साथ जिना होगा जशें आमकां आमच्या प्रधानमंत्र्यान म्हणलां तशें आमकां ह्या व्हायरसा बद्दल रावपाक जाय, व्हायरसा बरोबरच दीस काडपाक जाय. जेन्ना व्हायरसा बरोबर वॅक्सीन येतलें तेन्नाच हो व्हायरस वतलो हें आमी बरी जाणा जावंक जाय. सो आतां हे एक आमकां युद्ध कशें आमच्या समोर उबें आसा आनी आमच्या गांवान हें युद्ध आतां आयिल्लें आसा. आमच्या चिमला हातून हे व्हायरस पावल्लो आसा. हे युद्ध आतां आमी झगडटाले जाल्यार हे हातून लॉकडावन हे करपाकूच जाय. लॉकडावन जावपाक जाय, लोकांनी दुकानां सामान चलोवपाक जाय. पूण लॉकडावन हे अल्टिमेट सोल्युशन न्ही, हे टेम्पररी सोल्युशन. अल्टिमेट सोल्युशन हांगा समज कितें आसत मातसो ह्या व्हायरसा बद्दल किंवा कोवीड-19 बद्दल जाल्यार तें आमचे कडेन आसा. तें युद्ध आमी झगडपाक जाय. म्हाका दिसता जे आमकां काही गायडलायन्स आमच्या सरकारान किंवा आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां घाल्ले आसा, जे आमी फेस मास्क यूज करप किंवा परत परत हात धुवप किंवा नरेंद्र मोदीन जशें म्हणलें आसा 2 गज की दूरी म्हणजे सोशल डिस्टन्सिंग दवरप, कळ्ळें. ह्यो ज्यो गोश्टी आसा ह्यो आमी पाळपाक जाय आनी आमीच स्वता ह्या युद्धा कडेन कोरोना व्हायरसा कडेन युद्ध आमी झगडपाची गरज आसा. लॉकडावन आसा, लॉकडावन हे टेम्पररी जातलेंच, नो डावट. जावंक जाय 4 दीस जावंक जाय, 5 दीस जावंक जाय, जातलें आमी करतले. आमचो सरकार करतलो, प्रशासन आहा तें आपआपल्या तरेन काम करता. आमी आमच्या सीएमा कडेन उलयले आहा. सीएमान आमच्या इमिजिएटली इन्स्ट्रक्शन्स आमच्या PIक दिल्ले की बाबा थंयचे जे वायन स्टोर्स आहा की बार आहा जे इलिगल समज खंय सोरो करता विकता कोण इलिगल गॅमलिंग आमच्या हातून चिमला हातून खूब जाता हें आमकां खबर आशिल्लें. ते बी सगळें बंद कर सांगलें ताणें आमकां आपूण सगळें बंद करता सांगलें. त्या बरें दुसरे दिसा म्हाका दिसता ताजेर एक्शनूय घेतली गेली. सगळें बऱ्या भशेन करता आनी आमी ताका रिक्वेस्ट केला की टेस्टींग हे मोठ्या प्रमाणाचेर करचें आमी सीएमान रिक्वेस्ट केलो फोनाचेर आनी ताणें तेंय आमकां प्रॉमीस केला की आमी बऱ्या प्रमाणान टेस्टींग थंय करतलो म्हणून. म्हाका दिसता डेली 50 लोकांचें टेस्टींग ऑलरेडी घरान सध्या चालू आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी जातल्योच. पूण ह्या सगळ्या गोश्टीचेर म्हाका एक सांगपाचें आहा आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक की आमी स्वता जावन जी आमची काळजी जी आमी घेवपाक जाय जी आमकां घे म्हणून सांगल्या ही एकदम इम्पॉर्टंट आहा. जो पर्यंत आमी स्वता जर तयार जावचे ना, आमी स्वता जेन्ना आमी तांची काळजी घेना, खंय आहा की आमच्या दारान आयलो कोरोना केन्ना काय घरान भितर शकना. सो म्हजें आव्हान आसा सगळ्या आमच्या मेर्शेकार, कालातोरकार तशेंच चिंबलकार तशेंच गोंयच्या लोकां कडेन की आमी हे सोशल डिस्टन्सींग फेस मास्क बी जे आसा जे आमकां गायडलायन्स घाल्या ह्या गायडलायन्साचो आमी बऱ्या भशेन वापर करपाक ह्या गायडलायन्सां आमी पालन करपाचें. आनी म्हाका दिसता आमी ह्या कोरोना व्हायरसा पयस रावपाची गरज आसा आनी आमी स्वता हे पयलीं करपाक जाय. आनी दुसरी गोश्ट हांव आमच्या सगळ्या सांताक्रूज मतदारसंघातल्या लोकां कडेन हांव एक आनीक अपील करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की कोणाकूय समज खंय अशें खबर आहा की बाबा कोणाची हिस्ट्री ही वास्कोच्यान ट्रॅव्हल हिस्ट्री अशें आसा अशें कोणाक दिसता जाल्यार तांच्यांनी आमकां इमिजिएटली कळीत करचें. आमचे बाबा बनी लोबळे आसा, आमच्या मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी तुळशीदास मडकेकर आसा, संदेश शिरोडकर आमचे चिंबलाचे आसा, हांव आसा स्वता, मागीर आमचे गिरीश उस्केकर आमच्या हांगासरले BJPचे आसा, हेमंत गोलतकर. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की तांकां तुमी कळीत करचें कोणाक वळखता आनी ताची कोणाची ट्रॅव्हल हिस्ट्री समज आसा वास्कोच्या जाल्यार ती इमिजिएटली आमकां सांगची अशें हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगूंक सोदतां. ना आनी कांय ना, आमकां कितें आमी अख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीक कित्याक सांगूंक सोदता सांताक्रूज आमकां लागींच प्रत्येक लोक आमकां सगळे गोंयचे लोकांक हें सगळें खबर आसा. जे जे म्हणून नरेंद्र मोदीन आमकां सांगलेलें प्रायम मिनिस्टरान आमच्या तें सगळ्यांनी पाळ्ळां. कितें थाली बजाव, क्लॅप करप आनी कितें डिस्टन्सींग दवरप
मास्क घालप हे सगळे आमचे लोक करतात. तरी आसतना हे घुसत आसा, हे घुसता पळय ताका बंद करपाक जर जाय जाल्यार आमी पयलीं सद्या तयारी करपाक जाय. हांव सांगूंक सोदता लोकांक, हांव जाणा थोडे लोक आपल्याच्या हातीच्या पोटाचेर म्हणजे दिसावडो करूनच पोट करता, पूण म्हाका जाल्यार सांगूंक दिसता आमी मरच्या पासून मरण आमकां दिसता तें पळोवच्या परस आमकां सारवार करपाक जाय हें पयलें प्रामुख्यान दिवंक जाय. आयज जितो उरलो तर जायत जाल्यार फाल्यां जोडूं येता, परवां जोडूं येता, अशें दीस थोडे तरी काडून जातले, पूण मरतलो हेका दुसरो आनी सर्वायवल कांय ना. हांव आमच्या पंचायतीचेय बी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पंचायत ऑलरेडी डिक्लेअर केले मेसेज आनी फाल्यां परवां म्हाका दिसता चिंबेल पंचायती हांव सरपंचा कडेन उलयल्लो. सरपंचांनी सांगलां की आमी लॉकडावन करपाची परवां आमच्या सोमारा दिसा मिटींग आसलें आनी तेन्ना आपूण डिसिजन घेतलो म्हणून सगळ्यांनी तयारी केल्ली आसा. तरी आसतना स्वताच लोकांनी हें लॉकडावन करून घेवचें अशें परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां आव्हान करतां. आनी जें आमचे आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो करूंक सोदता, हेल्थ मिनिस्टर करूंक सोदता, सरकार करूंक सोदता, हेका आमी सपोर्ट करतले. कित्याक सरकारान आमकां आश्वासन दिल्लेंच आसा. तरी आसतना हांव परतय आनी एकदां लोकांक आमच्या सांगूंक सोदता की तुमी सगळ्यांनी सेल्फ ताका कंट्रोल करचो. कित्याक तर आमकां मरण दिश्टी पडटा तें आमचेर येवंक जायना, आमच्या फॅमिलीचेर येवंक जायना, आमच्या भुरग्यांचेर येवंक जायना, आमच्या शेजाऱ्यांचेर येवंक जायना, आमच्या सोयऱ्यांचेर येवंक जायना. ताका लागून परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां आव्हान करता आनी तांकां ते आयकतले अशें आशा करता. सांग. काल MLAन एक स्टेटमेंट दिलेलें की ती एरिया आहा पळय शिरेन आहा पळय ती सील करतलो म्हणून, आनी कितें ताका CMान सांगलेलें म्हणटालें, पूण रातचे पासून तिका सील कोणें कांय करूं ना. तुमी ते कडेन उलयलें कितें MLA कडेन कितें उलयलेलें त्या बाबतींत? पळय MLAन सांगलां, हांवूय जाणा. MLAन सांगलां एक्चुअली आमच्या पंचायतीन पयलीं डिसिजन घेवपाक, ताका लागून हांव आमच्या सरपंचा कडेन शेजाऱ्यांचा कडेन उलयना. शेजाऱ्यांत दोन दीस परवां आपूण डिसिजन घेवन परवांच्या परत आमी लॉकडावन करतले. इतलो लेट कित्याक काय? हेंच म्हाकाय दिसता. म्हणून ते जाप दितले परतो हांव जाय जाल्यार MLAक सांगून परते आमी तेजे कडेन वचून आमी रिक्वेस्ट करता ताका तूं एमर्जन्सी मिटींग आसा दनपारां घे, सांजची घे, रातची घे आनी तें लॉकडावन पयशे करपाक जाय. तुजे बरोबर हांवूय सहमत आसा. ताका आमी रिक्वेस्ट करता. कितें जालें हांव समजलो MLAन सांगल्या नंतर ते आयकतले, म्हणजे तो एकटोच न्हू, सगळे कंप्लीट तेजे रायट पंच आयकतले आनी ते डिसिजन घेतले म्हणून. पूण ते तुज्या माध्यमांतल्यान आनी हांव उलयला त्या प्रमाणे तो सोमराक रावला. पूण आमी ताका रिक्वेस्ट करून आयच्यानूच जाय जाल्यार खूब बरें जातलें. म्हणजे तो MLAचें आयकना? MLAचें आयकना न्हू, पूण तेणें आजुनूय डिसिजन सगळ्यांक घेतलें. ताका सांगून इमर्जन्सी मिटींग आहा पळय, कोण मेळटा पळय तितलेय पंचायत घे आनी घे न्हय. MLAचें आयकना अशें म्हणून न्हू तुवें म्हणून तोय म्हणटा अशें कितें जाता सगळ्यांक कन्सल्ट करतलो आनी करतलो म्हणून अशें रावता न्ही. लेट रावता ना अशें दिसना तुमकां? कोण हे आतां इतले दीस आतां गेले, ऑलरेडी 3 दीस गेलेले आहा, आनीक 2 दीस 5 दीस जातले, त्या म्हणटा तुमकां चड लेट जातले म्हणूनच सांगता न्हू तुका. तेकाच म्हणटा तुमी प्रेशर घालतले. हय हय आमी ऑलरेडी MLA कडेन उलयले आहा. हांव ज्या दिसा केसीस 3 जाले पळय त्या दिसा सकाळ फुडें MLA कडे फोन केलो. MLAन म्हाका सांगलां की आमी आपणे CMा कडेन उलयला आनी थंयची जी ह्या घरान जाला थंयची सरावंडिंगाची 10 घरां आमी लॉक केल्या म्हणून. सगळे फूल समज सिरेन पसून करून सरावंडिंगाची 10 घरां आमी आयडेंटिफाय केल्या. 10 घरांतल्यान आमी थंय तांकां टेस्टींग आमी इमिजिएटली करपाक लागला म्हणून म्हाका MLAन ऑलरेडी सांगलेलें. आनी आमी तांकां रिक्वेस्टूय केला म्हाका ऑथॉरिटीज की ते फूल एंटायर सिरेन मातशें लॉक करचें म्हणून. आनी म्हणजे तुका सांगपाचें म्हणल्यार स्वता तुमच्या इंग्रजांकडचो लोक पासून स्वताच आपूण ना लॉकडावन करपाचे तयारीन लॉकडावन आहा. स्टार्ट जालो आयज. ते प्रॉब्लेम कितें आहा, पंचायतीन सपोर्ट करूंक जाय. पंचायतीन सपोर्ट आमी येयना. एकदां ताका आमी तुका सांगलें न्हू, सांगता मरे ते मातशें तुमी तेंचे पयशे घालून हय तेच आमी रिक्वेस्ट करता. हांव आनीकूय सांगूंक सोदता की हाजेर कोणें पंचायतीन किंवा पंच सदस्यांनी किंवा कोणें पॉलिटिक्स करची न्ही. हें आमच्या गांवच्या भलायकीचें काम. तर कोणेच पॉलिटिक्स करची न्ही. MLAच करतलो, आमी BJP म्हणून आमीच करतले, काँग्रेस करतले, आनी कोण करतले अशें म्हणून न्हू. आमचें आमीच समजावंक जाय हें. कित्याक सांग आयज तांकां फाल्यां म्हाका हें पयलें समजूंक जाय लोकांक. फाल्यां कितें आयच्या आयजूच म्हाका जावंक शकता. हें आमी जर समजतले तेन्ना तें सगळें फोर्स कोणाक करपाचो ना. आनी एक खबर म्हणटा ती तुमी कितें चिंता पळयता एक सगळ्या लोकांच्या बऱ्या खातीर. पण एके सायडीन पळयत जाल्यार वेन इट टॉक्स अबाउट गव्हर्मेंट लॉकडावनूच म्हणल्यार लॉकडावन इज नॉट अ सोल्युशन म्हणटा.
पूण आतां आमी पळयत जाल्यार कुंभरजियां जावं तुमची जावं वाळपय त्या हाडचे स्वता लोक वयता विलेजीस वयता तुमकां दिसना ह्या टायमार गव्हर्मेंटानूय सपोर्ट करूंक जाय ओवरऑल लॉकडावनाक बिकॉज केसीस आर इन्क्रीजिंग तुका सांगना आतां तुका तेच सांगता कारण हांव सीएमा कडेन स्वता उलयलें सीएम म्हणटात तुमी डिसिजन घेता ताचो फूल सपोर्ट म्हणजे त्याचो म्हणजे स्वता गव्हर्मेंटाचो फूल सपोर्ट फकत वेरशेकूच सगळे आतां कितें हांगा हें आतां मेडिसीन आनी हांगा तो रावना Correct. एका आख्खें गोंयान बरें जालें आतां हें आतां आमी पयर वास्को म्हणटा म्हणून चिमला जालें चिमला म्हणटा म्हणून वाळपय जालें वाळपय म्हणटा म्हणून सत्तरेन जालें पूण आतां हांव आयकतां बिचोलेनूय जालां आल्दोनाय जालें जायत आसा म्हणजे कितें जालां जो वयता कोणाकूच खबर ना बाबा हो कॅरियर म्हणून हांव वयता थंयसर हांव वयता म्हाका ते पिस्तॉल बिस्तॉल सगळ्यांच हें जाता म्हणजे टेस्टींग मिशिनां ते लायता पूण कितें आहा, त्या वेळाचेर कळना ते घरा येयलो मातशें सिम्पटम्स कॉमेस जाल्या नंतर कळटा आनी तो मागीर आख्या फॅमिलीक दिता तो मागीर आपणाच्या शेजाऱ्यांक दिता हें हांवें तुका सांगता प्रत्येकान हेजेर सिरियसनेस घेवचेच पडटलें अख्ख्या गोंयान लॉकडावन जावपाची गरज आहा अशें दिसता तुमकां अशें म्हाकाय दिसता कित्याक सांग पयलीं आमी तेन्ना स्टार्ट केल्लें न्हू कशें सांगता तेन्नाच्या परस आतां करपाची चड गरज जाता असो इंडिविज्युअल हांव आनी रोगड्यो म्हणून सांगता कित्याक जावंक जाय कित्याक सांग हांवें आतांय तुका उदय म्हटलें उपाशी 1 दीस उरलो 2 दीस उरलो 8 दीस उरलो सेम म्हयनो उरलो पूण मरच्या परस तें परवडलें मरच्या परस म्हाका दिश्टी पडटा हांव भायर वयतकूच म्हाका भितर खळयन पडटा आनी हांव थंयच्या थंयसरूच सोंपता तें सोंपच्या परस उपाशी रावन उदीक पिवन थोडे दीस काडले म्हणून कांयच हरकत ना हांव हें पयलें पासून सांगतालो ताका लागून थोडे लोक कितें उलयताले काय म्हणून म्हाजे कमेंट्स जाले पूण इट्स अ फॅक्ट इतके बरे लोक मेळ्या ती जोक न्हू आनी फकाणां न्हू ती म्हणजे अख्ख्या गोंयानूच समजावून घेवंक जाय आतां तुमची मेनशे तुमी त्या हाडच्यान एरिया म्हणटा ते लॉकडावन जावंक जाय तुमी डिसिजन घेताले आयच्यान सुरू आयच्यान सुरू सो मागीर आतां एज अ मंडल म्हणून तुमची तयारी कशी आसतली बिकॉज फायनली मागीर ते कित्याक मंगूर येयले पळय ते लॉकडावन केले मागीर ते लोक आबूज जाले तेंच्या फुड्यान गेले मागीर हें पावना तें पावना सो तुमची तयारी कशी आहा आतां माने हेल्थ सांगतात त्या प्रमाणे 3 दीस जाले ऑलरेडी आमी लोकांक सांगपाक कॉमेंट्स केले आनी लोक एग्री जाता फॉर एक्झाम्पल कुठल्या आमच्या ते चिमलचे पासून इंदिरानगरचे जे आमचे कार्यकर्ते आहा आनी जे सो कॉल्ड आमचो लोक आहा आमचो म्हणजे सगळोच लोक ते म्हणटात केल्लें बरें भाई म्हणटात इवन बिझनेसमॅन पासून जे वचून पुंजे आसा पणजेन आतां आमी केल्लें पूण तरी आसतना आयज परते कितें केलें दिसता इकरा पासून फुडें दवरया आनी कितें म्हणून लोक दोनूय अर्दांनी प्रेशर पण फाल्यां तुमचें कितें म्हणटा तुमची तयारी कशी आहा ग्रॉसरीज वो कितें 2 दीस पयलीं आमी आमच्या सगळ्या कार्यकर्ते जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जे आसा सांताक्रूज म्हणटा चिमला आनी मेनशे तांची आमी एक अशी मिटींग बारीकशी आपयल्ली आहा सगळ्यांक आमी अलर्ट केल्या सगळ्यांक सांगल्या तुमी अलर्ट रावा आनी ज्या जाग्यार जी दिसान डिफिकल्टी आहा ती डिफिकल्टी आमकां इमिजिएटली सांगची आनी आमी ती डिफिकल्टी सॉल्व करपाचे पूर्ण प्रयत्न मंडळाचे तर्फे करतले ओके येस कितें आहा ना